हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक तांकां एक रिक्वेस्ट करता की जेन्ना इलेक्शन हें जिल्ल्याचें आसा, इट इज फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी आमी म्हणटा पळय ती. आनी लोकांनी भायर येवन बडे संख्येन हातूंत भाग घेवपाक जाय, वोट मारपाक जाय आनी लास्ट मिनटाक येवपाक रावचो उपकारना. सकाळीं फुडें जाता तशें तांणी येवपाचें. दुसरें म्हळ्यार जेन्ना अशें इलेक्शन जाता, सगळ्या नागरिकांक जे आमचे टॅक्स पेयर आसा, ऑनस्ट टॅक्स पेयर वोटर आसा, तांकां एक संदी मेळता की हें पळय कितें चल्लां स्टेटीन, बरें चल्लां वायट चल्लां तें तांणी डिसायड करपाक जाय. पॉलिसी चेंजीस हाडपाक जाय, पॉलिसी कितें चल्ल्या त्यो सारक्यो आसा, अनएम्प्लॉयमेंटाचें चिंतपाक जाय, लॉ एंड ऑर्डर चिंतपाक जाय, हे सगळे मुद्दे चिंतून वोटरान सारकें वोट मारपाक जाय. सो हो एक चान्स मेळता वोटराक आयचो दीस, तेन्ना आपणाचे भावना आसा, आपणाचे फिलींग आसा रिगार्डींग द पॉलिटिकल सिट्युएशन इन द स्टेट, ताजेर ताणें वोट मारपाचें. सर,